जॉस्ली आणि जॉस्लिन भेटले तांचे दोन दोळे निश्चय तांणी केलो आणि आज वामंजूरच्या देवाळारी लग्नाचो सक्रमेंट तांणी जोडलो. देव बरो दीस दिवं मोगाच्या मानेस्तानो मानेस्त्रीनो आणि भुरग्यांनो. काजार आमच्या जिवितांत एक अपूर्व आणि अपूर्व घडीत आणि आज घडलां घडीत वडलां वडीत बांच्याक लग्न जिवीत जॉस्ली आणि जॉस्लिना बराबर तांच्या ह्या सुवाळ्यांत भागिली जावंक नव्या दंपतीक सुखाळ समृद्धीचे देवाच्या शुभाम आशिर्वादांनी भरलेले लग्न जिवीत मागोंक आम्हा सर्वांचो जाला एकतार सोबोवच्याक आयचे हे काजार. आयचे ह्या लग्नाच्या सुवाळ्याक तुमकां समेस्तांक थंयसर सोबचीं सुंदर तारां नारी आनी नारा जॉस्ली आनी जॉस्लिन कार्याची कारबारी मानेस्तीन ट्रीजा रॉड्रिगस सांगातास ॲलिस आनी एडवर्ड डिसोजा आज संतोष उमाळ्यांची तोरणां घेवन तुमकां समेस्तांक माया मोगाचो बरो येवकार मागतात. आपले लग्नाचो होर सालाच्या दारवड्यातय उबो आसा. तांकां स्विकार करूंक तुमी आयती आसात. आर यू ऑल रेडी टू रिसीव देम? आर यू ऑल रेडी? Let's create the mood for the celebration, and those of you said yes, kindly rise. Let's welcome the newly wedded couple in the most befitting way. मोगाच्या इष्ट मित्रांनो, आयच्या या वर्त्या दिसा जनेराच्या 8 तारीखेर आमचे समोर तुमचे समोर सर्गींच्या देवबापान ह्या संवसाराक ह्या भुंयतळाक सादर केल्लें आयचे सुंदर आकर्षक जोडें आमचे समोर जॉस्ली स्टॅनली आणि जॉस्लिन नीता. आज तांणी एकामेकाक सर्वस्व अर्पिलां समर्पिलां. त्या देखून तांकां आमी जोरान ताळयो दिवन उल्हासूया. ह्या संभ्रमांतय दोन सक्तीवन भक्तीवन मानाची गौरवाची दोन कुटुंबां आमचे आनी तुमचे समोर उपस्थित आसात. आज तेजुबाई आसा ट्रीजा रॉड्रिगस जॉस्लीची मम्मी, तिच्या पुताचे लग्न कार्य. त्या देखून
तिका आमी परबी म्हणटा उल्हास येता दोन ताळयो दिवन तिका आमी उल्हासूया ट्रिझा रॉड्रिगसाक परत तुज्या पुताच्या लग्नातय परबी आनी उल्हास सांगतास हांगासर आसा आख्खें न्हवऱ्या गेलें घराणें मोगाची भावंडा तांकांय परबी उल्हास तशेंच जॉस्लिनाची जिनी दातारां आसात मानेस्त एडवर्ड आनी आलिस डिसोजा तांच्या दुवेच्या लग्ना कार्य पळया कितलो तांच्या मुखा म्हळ्यार संतोष तृप्ती आनी आनंद कित्याक रॉड्रिगस सगलो कुंवर तांच्या कुटुंबाक जावन आयला त्या देखून तांकांय आज आमी परबी अर्पिता कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तशेंच व्हंकलेचें कुटुंब आसा व्हंकलेचीं भावंडां आसात तांकांय ह्या सुवाळ्यांतय लग्ना संभ्रमाचे उल्हास आनी शुभाशय मोगाच्या इश्टा मित्रांनो खंयच्याय काजारा गेल्यार व्हंकलेच्या न्हवऱ्याच्या नांवान पळोवंक गेल्यार नांवांनी थाळ पळोवंक मेळचो बारीस अप्रूप केदाळाय जेस्सीक जॉस्सी मेळना फेल्सीक फेलिक्स मेळना निल्लूक निल्ली मेळना पूण आज जॉस्लिन आनी जॉस्ली तांच्या नांवांनी पळया कालें सिमिलर आसा कालें ताळ पडटा कमॉन उले आयलें वॉट इज इन कॉमन ओके हांगासर लिनेट करेक्ट सांगता JOSL कॉमन जावन आसात चारय अक्षरां सांगता जमता त्या देखून तांकां परबी उल्हास आनी आज J फॉर जॉस्ली J फॉर जॉस्लिन आनी O फॉर एन ऑपॉर्च्युनिटी S फॉर सेल्फलेस लव आज तांणी एकामेकाक समर्पिलां लग्नाच्या मोगा बांदांत एकवटल्यांत त्या देखून वो एकतार वो संभ्रम वो दबाजो मोगाचें मिलन हांगासर जॉस्ली आनी जॉस्लिन आरंभतात आपल्या लग्नाची संभ्रमाची केक कातरतात लेडीज एंड जेंटलमॅन हियर वी हॅव लव लेडन हार्ट्स जॉस्ली एंड जॉस्लिन टू सेलिब्रेट देयर लव एंड लाइफ बाय कटिंग दिस वेडिंग केक It might seem crazy what I'm about to say. Sometimes it's easy, you can take a break. Hot air balloon that can go to space. In the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, can't nothing bring me down, my level's too high. Bring me down, can't nothing bring me down. Bring me down, can't nothing bring me down, my level's too high. Bring me down, can't nothing. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, clap along if you know what happiness is to you. Yeah. Clap along if you feel like that's what you wanna do. झिळमिळच्या ह्या मंचेक आयच्या तारांक आपलो सांगात दितात मालदेडी जावन तशेंच फुलांदालीं घेवन फ्लागल्स तशेंच रिंग बॅरर्स पेज बॉयज आमचे समोर आसात आतां तांची झळक आनी वळख म्हजे तावन न्हय तांचे तावन्स आतां कोणा तावन स्टार्ट करया मालदेडी तावन स्टार्ट करया म्हजें नांव लविना हांव सुरत कलची हांव प्रेजेंटली मँगलोर युनिवर्सिटीन PhD जावन आसा केमिस्ट्रीन ओके बरें बरें लविना सेरावो तुज्या डॉक्टरल स्टडीजान तुका आमी जैत मागता थँक्यू Hi, my name is Shannon. I'm in 9th and I'm Jocelyn's niece. I wish you both a happy married life. ओके शानन बरें नाचता
मागीर तुमी ताचो नाच सोयतेल्यात. Hello, my name is Delson D'Souza. I'm studying engineering in Mumbai. So happy wish you म्हजें नांव लिप्सन आनी जॉस्ली म्हजो क्लोज फॅमिली फ्रेंड आनी हांव मुंबय तावन आनी मॅनेजमेंट स्टडीज करच्या मागीर हांव काम करता ताच्या कुशीनीत म्हजे एक स्टार्टअपाच्या वयल्यार हांव काम करता आनी येस आय विश यू अ वॉर्म लविंग हॅपी मॅरीड लायफ. लिप्सनाची एक पॉलिसी बरी आसा, अर्न वायल यू लर्न. व्हेरी गुड, दॅट इज रिक्वायर्ड Thank you. नीड ऑफ द आवर. ओके, आमचे पेज बॉयज आर रिंग बेरर्स. प्लीज टेल युअर नेम. My name is Gavin Vincent D'Souza. हो पळय कसो उलयता, रोसा दीस सगळो माटो वालोवन दवरला ताणें. खंयचे क्लासीन शिकताय गॅविन? खंयच्या क्लासीन शिकताय? Third. Third. Fourth. फोर्थ गे, पास गे, Huh? पास जालाय मू जाऊ ना गे, पास केला या बरा. ओके, ताका मायक दी पळय, ताका मागीर ताचें नांव सांग. ताचें नांव, Gadwin. तुजें नांव कालें मा? तुजें नांव कालें? सांगना नाका, हेसर बेडा. हॅलो, हांव सोहन सुनील कलगुटकर. हांव केम्ब्रिज स्कुलान शिकता. हो दुबय आसतना म्हाका घरा रावन मस्त बोर जातालें. मागीर हो आयलो, मागीर म्हाका मस्त भायर व्हेलें हाणें. म्हजें नांव शायना. हांव थर्ड स्टँडर्ड शिकता आनी म्हाका मावशी लागता. ओके, व्हेरी गुड. हे टिचर जावं बेस्ट, बरें उलयता. ओके, आनी एक दोग जाण बाबुले, तांची नांवां. तिला कुशीना सोलो ग्लॅडविन डिसोजा आणि योजियान. सक्तनी दायकन आपली बसका सोबोवची असले बरी सीट्स मॅनेज करचे, हुस्क्यारी बसूं जाता. ओके, मोगा ज्येश्ठ मित्रांनो, हांव 1985 MC करता, पूण फर्स्ट टायम म्हजे MC जिवितांत नवऱ्यान म्हाका एक केक दिल्ली. त्या देखून जॉस्लीक 2 ताळयो दिवया. आणि आज ही संभ्रमाची ददस्काय आमकां सर्वांक वांच्याक आमचे सोवे लोकांमोगाळ केटरर्स, फेर्नांडीस केटरर्स, अल्लीपादे. मोगाळिष्ट मित्रांनो, आज काल बदलला. आमचें खाण, जेवण, पिवन सबान बदललां आनी बदलून आमच्या ह्या संवसारांत, आमच्या कार्यांत एक पिवन, ताका म्हणटा आमी लव ड्रिंक, शॅम्पेन. आतां आयचो मालदेडो लिप्सन डिसोजा हांगसर शॅम्पेन अनकॉक करता. नाव वी हॅव हँडसम डॅशिंग डेबनेर फ्रॉम मुंबय, लिप्सन डिसोजा टू अनकॉक द शॅम्पेन. मॅनेजमेंट स्टडीजांत हे म्हणी शिकयतात की लिप्सन. ओके, ते कॉर कोणा मेळ्ळे इंसा पळया. ओके, सेल्फ लर्निंग म्हणालो लिप्सन. ओके, सेल्फ हेल्प इज द बेस्ट हेल्प. ओके, यू गॉट दॅट शॅम्पेन कॉक कोणा मेळ्ळे? मेळूं ना गे? मेळ्ळ्यार बारी बरें, तुमी लक्की जावन आसात. ओके, कॉंग्रॅच्युलेशन्स लिप्सन, गुड जॉब डन. 2 ताळयो दिवया. क्लासींत टिचरीन भुरग्यांक शॉर्ट स्टोरी कॉम्पिटिशन दिलें खंय. सन्न कथेಯನ್ನು बरेरे म्हणून एका पोखरी भुरग्यान शॉर्ट स्टोरी बरयली आनी ताका पयलें इनाम मेळ्ळें. आनी ह्या भुरग्यान बरयलें इतलेंच, ನನ್ನ ಮದುವೆ ಆಯಿತು,
ಇಲ್ಲಿಗೆ ನನ್ನ ಕತೆ ಮುಗಿಯಿತು. मोगाच्या इष्ट मित्रांनो, हर एकल्याची जिणी एक काणी ती वर्णूक जावची ना शब्दांनी, चिंतनांनी, स्वप्नांनी आणि करण्यांनी. बिकॉज एव्हरीवन्स एक्सपिरियन्स इज युनिक अँड स्पेशल. आज आयच्या सुवाळ्याक नव्या दंपतीक जॉस्ली आणि जॉस्लिनाक सवद मागोवंक, बरें लग्न पयन मागोवंक, भलायकी मागोवंक मुखार सरता. जी आसा सोशल वर्क हातूंत स्नातकोत्तर पदवी आपणायल्ली, MSW शिकिल्ली आनी समाजाच्या उदरगते खातीर वावुरलेली, देशांत विदेशांत वावुरलेली अनुभवी, खाजरी जिविताची 9 वर्सांची अनुभवी, खंयच्याय संदिग्ध परिस्थितींत त्या परिस्थितीक नवी दिशा दिवची समर्थी छाती तिचे थंय आसा. कित्याक रोसा दिसा इल्लोसो पावस आयिल्लो आनी तुरंत आमकां टॅरेसार शिफ्ट केल्ले आनी रोसाची सोबाय अलंकार चडयल्ली किर्ती आनी छाती तिची जावन आसा. आज ह्या सुवाळ्याक हांव तुमकां सादर करतां देण्यावंतू, छातीवंतू, बरी उलोवची आनी कितलेच कश्ट आयल्यार आपणावची आनी पेलाची उदरगती, वृद्धी, अभिवृद्धी, समृद्धी आशेवची आनी लालेवची मानेस्तीन जी आसा ओरिताची भयण. हांगासर सादर करता सविता लिनेट रॉड्रिगस. थँक यू मिस्टर स्टॅनी. म्हाका मस्त वयर चडयले व्हडणी देव बरें करूं. पुर्विली चरिता संवसाराचें रचप अशें कळयता. आरंभार देवान पृथ्वी रचली. पृथ्वी रिती आसली, अंकार बरो नासलो. दैवीक वारे उदकाचेर वळटाले. देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जालो. अंतराळ रचलो, आकाश म्हूण नांव दिलें. दर्यो रचलो, सुकणीं धर्ण रचली. भुमी, वनस्पती, रूख झाडां, सूर्यो चंद्रे म्हणजती सुकणीं सरीसपरान देवान रचलें. आनी देवाक तें सर्व बरें लागलें. देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो रचलो. दादले आनी स्त्री करून तांकां रचली. देवान म्हळें आनी आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाडा, सडा आनी नीता, वाडा, सडा आनी जॉस्ली, वाडा, सडा आनी पृथ्वी बरा, संवसार बरा. मोगाचें न्हू. काजरी बेस एक पवित्र सक्रामेंत आनी बरें मागची एक संप्रदाय. तुमची लग्नाजिनी सुफोळ जावं. पयल्या स्वातेक कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा मिस्टर जॉस्लिन स्टॅनली रॉड्रिगस अँड मिसेस जॉस्लिन नीता डिसोजा. आसता तुमचे स्टेटस चेंज जाता. मिस्टर आली तुमी मिस्टर, सिंगल आली तुमी मिस्टर अँड मिसेस जाल्यात. हॅप्पी गी. आमचे लव बर्ड्स कशे दिसतात? सोबी दिसतात न्ही. परजळीत हांसो मुखार म्हळ्यार काळजान गोदसान मोतीन उल्हास भोगता तांकां. वय मोगाचे न्हू. 2 काळजां आयच्या दिसा एक जाली लग्न सक्रामेंतान. लव इज इनक्रेडिबली पॉवरफूल वर्ड. वेन यू आर इन लव यू ऑलवेज वॉन्ट टू बी टुगेदर. And when you are not, you are thinking about being together because you need that person, and without them, your life is incomplete. This love is unconditional, affection with no limits or no conditions. आमच्या नीतान आनी जॉस्लिन एकामेकाक खरो मोग केलो. मोग जावन आसा सोंसणीक, दयाळ, काकुळतीचो. सर्व सोसून व्हरता, सर्व जिखता. आल्तारी मुखार दिल्ली उतर भास. कितें तें?
सुखान तशें दुखान तुम्ही संपूर्ण समर्पून दिला. आज नीता आनी जॉस्ली न्हय फकत तुमकां मात्र बगार आमकां सर्वांक हांगासर हजर आसलेल्यांक आनी प्रत्येक जावन कुटुंबा घरा भोवरती खुशी भोगता. आतां होकलीच्या कुटुंबाचे झळक मारची तर जॉस्लिन नीता डिसोजा होली क्रॉस चर्च पांबूर ह्या फिरगजींतल्या श्रीमान एडवर्ड डिसोजा आनी श्रीमती आलिस डिसोजा हांच्या दोगा भुरग्यां पैकी एकलें आनी निमाणें भुरगें एकच सुदू जावन आसा. मालगोड जावन आसा पूत मिस्टर गॉडविन रोनाल्ड डिसोजा वयमू married to Mrs. Vinaya Shalini D'Souza. होकले सो दट्टू गॉडविन एक क्रियाळ व्यक्ती आस्त्या तोंडाचे उक्त्या मोनाचे ते ददोशी काळजाचे सुटसुडीत आनी पुडपुडीत व्यक्तित्वाचे एक घटमूट व्यक्ती. ताळयो पेटया तांकां. हांवें हांची विनत जॉस्तीन सांगिल्ल्या फस्ट मिटिंगार कळी जाली म्हाका कितेंय जावं आवय बापायनी मस्तो मिनत काडल्या. आवय बापूय श्रीमान एडवर्ड आनी श्रीमती आलिस डिसोजाक सांगुल्लो पूत म्हूण येत. बापूय पयले मस्कत डिफेन्सान शेफ जावन वावर करनासले श्रीमान एडवर्ड डिसोजा. आवय आलिस डिसोजान भोव बरो सांगात दिला. मोगान कुटाम बांदून हाडला आनी गॉडविन घरदार सांबाळून आसात. डेकोरेशन्स, ॲम्ब्युलन्स सर्विसीस, कॅटरिंग बिझनेस, कॅनरा फूड बारी फामाद जाला. रुचीचे रांदून सर्वांक दादोशी खुशी करतात. हे सर्व क्रेडीट आवय बापायक वेता मिस्टर एडवर्ड डिसोजा अँड आलिस डिसोजा. तांणी तांच्या भुरग्यांक बरें शिकयलां, मार्गदर्शन दिलां आनी एक बरें क्रिस्ती कुटाम बांदून हाडलां. गॉडविनाची व्हंकल श्रीमती विनया शालिनी डिसोजा नर्स आनी एक चुरूक स्त्री अर्यक रितीन कुटुंबाक सांगात दिता. वृत्तें शिक्षकी वा लेक्चरर जावन नर्सिंग स्टुडंटांक शिकयता वयमू. आनी हांगासर भोव सोबीत दिसता. तांकां दोग माणकुले भुरगे नाण्णू आनी मुन्नू गॅविन Vincent D'Souza studying in 4th standard and Gladwin Vinola D'Souza studying in UKG. Today they are the handsome page boys over here. Hokal Jocelyn Nita D'Souza, a beautiful bride, studied MSc in chemistry obtained from Mangalore University. Also working as a research scholar and doing her PhD final year in chemistry. Hokal Nita, beautiful bride. She is a polite, very caring person, very kind, down to earth. Though she is simple, very committed to her responsibilities. Her actions speaks a lot about her good work and good heart. आणि ताणे आमची सर्वांची काळजां म्हणा जिखून सोडली कशी म्हणून जॉस्ली कळीत आसा. जॉस्लीक मात्र न्हय आमकां सोमेजता मस्त मोग दिला मानान लेखला. शी इज सच अ वंडरफूल स्वीट हार्ट. सो आय हियर बाय inform you that we love you so much and welcome to our Rodriguez family, dear Nita. Parents details from groom side नवरो वा होरेत आच्या कुटुंबाचे नदर मारची तर his father म्हळ्यार म्हजो पप्पा late Mr. Lawrence Rodriguez passed away in the year 2011 due to brain hemorrhage. Earlier, he worked for the CCI, Cricket Club of India in Mumbai, and after marriage settled in Mangalore and continued his work as a driver. Mother is Mrs. Teresa Rodriguez, Tejubai, hardworking lady. My mom managed very well her role into several home business and outside work for the daily bread. Also, she's very good in home management. मम्मीन तिच्या 5 भुरग्यांक बऱ्या मोगान वागयला आनी कुटाम सांबाळून व्हेला. म्हजी मम्मी एक कश्टी व्यक्ती जावन आसा. आज तिका भोव ती खुशी भोगता. सुनू
घरा येता म्हणून हे दोळूच ती बारी फ्रेंडली जावन आसात केदाळा पळयल्यार आमच्यांनी येता जेंगो फोन म्हाकाय आतां तितलें गुमान करिना जाल्यार मस्त खुशी भोगता दे आर व्हेरी फ्रेंडली इच अदर आनी संतोशान आसात म्हूण सांगूंक खुशी पावता आनी म्हज्या पप्पाच्या आत्म्याक ससनसो विशय मागता. My parents, they have got 5 siblings in the family. Amongst eldest daughter, Sunita Marceline Rodriguez, the eldest daughter in the family, Mujembai, married to Mr. Salvador Prakash Menezes, who is settled in Dubai, United Arab Emirates, passed from 18 years, and this bridesmaid today is only the daughter, Miss Shanan Rihanna Menezes, who is studying in 9th grade, a sweet, humble, cute girl and pretty bridesmaid today. Sunita, my sister, elder daughter in the family. She is a beauty therapist as well as administrator, managing her beauty clinic in the United Arab Emirates. Husband, Mr. Prakash Menezes, who is my brother-in-law, Jiju, who is also managing and supervising his mechanical firm in the United Arab Emirates. Secondly, my elder brother, Sunil Melvin Rodriguez, who is married and having 2 kids, Shaina and Sansia Baby, 2 pretty and cute dolls performing their flower girl role today. My brother is a simple, hard-working person. He's working as a fabricator in charge, also handling welding and electrical works in Dubai, UAE. I am the 3rd member in my family. Myself, Savita Lynette Rodriguez, MSW, HR professional, married to Mr. Sunil and settled abroad, having a son who is my naughty, smart boy, Sohan, today's page boy. My husband is working in Bahrain. He is an engineer professional working for the Al Moyed group of companies in the Gulf, and unfortunately he couldn't attend the function, though he made a ticket, and because of his emergency project work to accomplish, he couldn't travel. But he conveyed his best wishes to Jocelyn and Neeta. Next, Santosh Roshan Rodriguez, who was working earlier in the Gulf and now settled here in Mangalore doing his work. He is single, unmarried so far. Finally, Jocelyn Stanley Rodriguez, today's handsome groom, my brother. He has completed his graduation and working for the IT firm in Dubai, UAE. Jocelyn, simple burgo, कोणाचे रगळेक ना देवबिरान तिसो सदांच मागता उलोवचें ताणें उणें आमोर पिको हासो सादो आनी शिस्तेसो बऱ्या सालीसो आनी म्हज्या मम्मीसो मोगासो पोवतू. तो 5 वर्सांचो आसतना आमच्या एका कुंपरी काटांत उडलो उपेवंक आशेवन. पाप्पा उपेवचें पळोवन थंय उडलो. भरुल्ल्या काटांत उडलो चेरको आजाप म्हणले बरी वांसला. He's a miracle boy. मम्मी काटा तेने सोंको आसा तेने पाशार जाताना चेरको खंय आसा सायबा एक व्हडली बॉब घालतना पाप्पान उदकांत स्विम करून बचाव केलें म्हज्या भावा जॉस्लीक आयच्या आमच्या ओरेताक. म्हजो पाप्पा स्विम करतालो आनी आपुनी स्विम करता म्हूण उडलो चेरको बुडलो आनी पाप्पान भायर काडलो. आतां स्विमींग कळीत आसा त्या दाडा मस्त उदक पियेल्लो आनी पाप्पान तसो जीव वाचयल्लो. जॉस्ली आनी नीता सुखान आनी दुखान उगडास धोरा जिविताचे 3 गूट. ते 3 गूट विश्वास, मोग, त्याग, ट्रस्ट, लव, सॅक्रिफायस. जिवनांत देवबिरांत आनी शिस्त गरजेची. तुमी एकामेकाक ताळ पडटात. तुमी शिकपी तुमची तालेंतां उर्जीत करा. वडिलांचें मार्गदर्शन घेया. इल्लो मोग, इल्लो राग, इल्ली लढाई, हिस्स कुटुंबाची दादोसकाय, एकामेका गौरवान मानान माया मोगान चला.
सोडदोड भोव गरजेचो सुखी आदारतना भोगशिया एकामेका सॉरी म्हणा सोसून वरा कितेंय चड उणें जाताना समजून घेया सुदारसून वरा. वेगवेगळ्या कुटुंबांत जल्मल्ली तुमी आचार विचार संस्कृती वेगवेगळी आसतना तुमचे मदें समजुनी समाधान आनी सोंसणीकाय आनी एकामेका गौरव मान दिया. सरसंगती सांबाळून वरा सुदारसून वरा. सांगाता मागणें करा सांगाता जेवा सांगाता न्हिदा. कितेंय बेजाराय आसा तर दीस बुडटना सॉरी म्हणा मोन नितळ दवरा बक्षिया आनी काळीज नितळ मोन उक्तें आनी कोडू अणभव दवरी नाकात. बरें कुटाम बांदून हाडा देवाचे उपादेश पाळा. जेजू जाय आमकां सर्वय कळी हर एक वेळी हर एक घडी. केवल संदिग्ध परिस्थितींनी गंभीरता पळोवन जेजूचो विसर पडचो न्हय. देव जावन आसा मोग सदांच देवाक काळजान दवरा. नीता अँड जॉस्ली तुमचो केल्लो खरो मोग यथार्थपणी करनेन दाखोवचो. मोग मायपास सोडदोड त्याग सहकार बोक्साने जिणेंत गरजेचे जावन आसा. मुदी घालून अल्तरी मुखार दिल्ली भास पाळूंक आसा. सुखांत तशें दुखांतय सांगात दिया. ग्रेस्त काय ओडवीकाय नाका वर्ते शेगून आपणाया. सर्वांक मोगाळ आनी देवाची भुरगीं तुमी जाया. देव आनी मागणें सोडी नाकात. मोगाची सुरवात केल्या तुमी मोगाक अंत्य ना. तुमच्या आवय बापायक तुमी पाटी मोग दिया. कुटाम सांबाळून वरा. जॉस्ली आनी नीता तुमकां सुखाचे संतोशाचे भलायके बरीत लांब आवदेचे बागी लग्न जिवीत मागता. परत कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तुमच्या मुखल्या फुडाराक जैत मागता. सर्वांच्या ताळ्याक म्हजो ताळो मेळयता. ग्लासा उबारता बरें मागता म्हणून चियर्स. ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಷನ್ಸ್ ವಿಶಿಂಗ್ ಯು ಆಲ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್. ಶುಭವಾಗಲಿ ಎಲ್ಲವೂ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ. ನವ ದಂಪತಿಗಳ ಜೀವನ ಉಜ್ವಲವಾಗಲಿ. ವಂದನೆಗಳು. आपल्या जिवितांतलो अनुभव आपल्या जानवाच्या भांडारांतलें आरायल्लें नेरायल्लें विंचून आयच्या नव्या दंपतीक सवत मागलेल्या सविता लिनेट रॉड्रिगस तुका आमी आभारी आसा. तुज्या वृत्तेंत तुज्या प्रवृत्तेंत तुज्या कुटुंबीक जिवितांत तुका आमी यशस्वी मागता जैत मागता. देव बरें करूं. मोगाच्या इश्टा मित्रांनो आज व्हंकल आनी न्हवरो लिनेटाक चीत आनी मोत दिवन आयकून आसली. मस्त विशय आसले तातूंत आमकां ते गरजेक पडटात. हर एकलो सोय अनुभव विशिश्ट विभिन्न. आतां एक म्हाका सवाल वृत्तेंत लेक्चरर जावन वावरची व्हंकल जॉस्लिन नीता उलयता की वा विदेशांत वावरचो होरेत जॉस्ली उलयता गे म्हूण. आतां मुखार सरतलीं होरेत आनी व्हंकल एका मनाची जावन एका काळजाची जावन एका चिंतपाची जावन एका बांदपाची जावन. दीस हो आयचो व्हडा उल्हास असो. हांव धन्या देवाक अर्घ दितां. हो बागी दीस म्हज्या आनी नीताच्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर अर्घ तुका धन्य देवा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या रेस्पेर केल्ल्या आनी अर्थबरीत शर्मावन दिल्ल्या फादर जेम्स डिसोजाचो आनी क्वायर मंडळीचो. आवय बापूय जावन आसात आमचें दायज. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मम्मीक नीताच्या मम्मीक आनी डॅडीक. आमी तुमच्या मोगाक त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक केदाळाय आभारी जावन आसा. ह्या दिसा हांव उडास काडटां म्हज्या पप्पाचो आनी म्हज्या आनी नीताच्या कुटुंबान देवान दिन जाल्ल्या सर्वांचो. तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशो मागतना देव आंज्या मदें बसून आमकां ती पळयत आसात आनी आमचे पासत देवा लागीं मागोवन धाडटली म्हणून आमची पातिनी जावन आसा.
हांव देव बरें करूं म्हणूंक आशेतां म्हज्या मलगड्या भयणींक भावोजींक धाकटूक वणयेक आनी तशेंच नीताच्या धाकटूक आनी वणयेक हर एक आमच्या जिविताच्या मेटांनी आमच्या सांगाता आसून आमकां मार्गदर्शन दिल्ल्याक आनी ह्या आमच्या संभ्रमाच्या दिसा आमचे सांगाता आसून आमचे संतोष दडतो केल्ले पासोत आमी उगडास काडटा म्हज्या आनी नीताच्या काजिनाचो परगांवांत ती वावर करनासतना कोविडाच्या कारणांत तांकां हांगासर येवंक जावना ह्या संदर्भी आमी मागता तांच्या मोतीच्या समाधानाक बरी भलायकी आनी तांच्या कामाच्या भद्रते पासत हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आनी नीताच्या बापूंचो मावशेचो अंकल आंटीचो पोदून मोदरनेचो आनी कुटुंबाच्या सर मोगांचो आमचो संतोशांत वांटेली जावं मुंबयतावन ती आयल्यान थँक्यू सो मच फॉर युअर लव देव बरें करूं सर वाड्यागारांक आनी मोगाच्या शेजाऱ्यांक आय वूड लायक टू थँक यू ऑल our friends, Neeta's friends from Alvas and Mangalore University, all the professors and staffs from University College, Mangalore, and Department of Chemistry, Mangalore University. Thank you for adding beautiful colors on our special day by your precious presence. एका कार्याच्या जैत्याच्या फाटल्यान सबारांचो वावर आसता आनी आयच्या दिसा हें कार्य बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक कुमो केल्ल्या कार्यानिर्वाहक जावन आसच्या स्टॅनी पिंटो तुमकां फोटोग्राफर केल्ल्या नेल्सन डिसोजा आनी टीम सोबीत वेदी केल्ल्या गॉडविन डिसोजा शायन अरेंजर्स माधुर संगीत दिल्ल्या DJ ऑर्केस्ट्रा लायव्ह बँड हांचो आनी रुचीक जेवण तयार केल्ल्या फर्नांडीस कॅटरासो आनी आमकां बरी भलायकी मागल्ल्या म्हज्या भयणीचो हांव काळजांतान उपकार बावडटां आनी सगळ्यां प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आमकां कुमो केल्ल्या समेस्तांक हांव आनी म्हज्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटां आयचे सांगाता आज काजाराचो दीस संभ्रमच्या नीताच्या डॅडी मम्मी दट्टू उणयेक बाप्पू मौशेक काळजांतान हांव उल्हास पाठयतां आनी तांकां बरी भलायकी आनी लांब आवक मागतां म्हाका आनी नीताक मालदेडो आनी मालदेडी जावन डेल्सान आनी लिप्सान तशेंच शनान आनी लविना तशेंच पेज बॉय पेज गर्ल्स जावन आसल्या आमच्या भुरग्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी हांव देव बरें करूं म्हणटां नीताक ताणें दिल्ल्या सहकारा मोगा पासत आनी एकवटा पासत हांव ताका काळजांतान आभारी जावन आसा थँक्यू सो मच अँड वन एंड ऑल श्रीमान स्टॅनी पिंटोन सांगिल्ले बरी आयच्या दिसा चड कांय लांब उलोवंक वचना जाल्यार जॉसलेन सांगिल्ले बरी आयचो हो दीस आमच्या जिणेचो व्हड संभ्रमाचो दीस जावन आसा पूण ताका एक एडिशन म्हणलें बरी आयच्या दिसा ह्या कुशीच्या दिसा आमचो 5वो वांटो जावन आसा आनी 4 पयलेंचे वांटे आयच्या दिसाची काजारी जोडी म्हजी मम्मी आनी डॅडी बाप्पू आनी मावशी तांची 40th वेडिंग एनिवर्सरी आज सेलिब्रेशन करते आसात आनी तांच्या सांगाता म्हजो धाकटू गॉडविन आनी विनया शालिनी ओनी हांचो 10th वेडिंग एनिवर्सरी आनी ताचे सांगाता म्हजो कझीन धाकटू बाप्पूचो आनी मावशेचो पूत मार्विन आनी सोनिया दुबईन ते वावर करन आसात आनी आयच्या दिसा हांगासर फावोंक तांकां जावना पूण ह्या दिसा आमी तांचो उडास काडटे आसतना तांकां हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हज्या आनी जॉसलीच्या तर्फेन तांचे आदर्श काजारी जिवीत आमच्या काजारी जिविताक एक मार्गदर्शन जावं पावतलें म्हूण आमची पत्तेणी जावन आसा आनी हांव देव बरें करूंक म्हण आशेतां लिनेट बायेचो आमची बरी भलायकी मागेल्या खातीर थँक्यू बाये अँड थँक्यू वन अँड ऑल एन्जॉय युअर डे थँक्यू Heartiest congratulations, best wishes, my dear Justly and Jocelyn Neeta. Long live Justly Neeta, long live their unity. Cheers on this day, 8th January 2021.
आमचे पैन आलतोडीतून पलतोडी हर एका दिसा आमी जिवंक जाय. आज 8 तारीख जानेराची. आज नीता आनी जॉस्लिन ही तारीख मिसून कारण काल्यांक वता की आज एक बळवंत कारण आसा. जॉस्लिन नीताची मम्मी डॅडी ह्याच दिसा 40 वर्सां आदी लग्नाच्या बांदांत पांबोर फिरगजेंत तांणी एकामेकाक उतार बास दिल्ली. ती बास आजुनूय सांबाळल्या तांणी. त्या देखून तांकां परबी उल्हास आमी दिवंक जाय. आतली काजारां उदबत्ती बरी लंब वेळ बाळवतली. आतां हांची तुमकां कोत्ता आसात सुरसूर काडली बरी थोडी वटी. ओके आतां उलो दिता बाय आलिस आनी एडवर्ड दायके तुमी फुडें येवचें. तशेंच तिचो पूत आसा गॉडविन आनी सून आसा विनया दायकेन तुमी फुडें येवचें. प्लीज कम फॉरवर्ड. तशेंच मोनिक आनी थॉमस डिसोजा बाप्पू ओकलेजो आनी मोनिका आसा मावशी ददोशी काळजाची. मोनिका आनी थॉमस मुखार या. ताईस ह्या दिसा 40 वर्सां आदी दोड्यांक काजार जाल्ले. पयलें परस ती रिवाज आसली दोड्यांक काजार करची. पूण आतां हें कोडे करूंक आमकां कॅपॅसिटी आसा. वी आर फिनान्शियली स्ट्रॉंग अँड रिच. मोनिक आनी थॉमस हांची भुरगीं आहात. तशेंच गॉडविन विनयाची आनी तशेंच वकालबाय ओकलेचें कोटा मुखार येवन दी. प्लीज कम फॉरवर्ड. नो जावं आयला जावं नंबर 1 नगे. व्हेरी गुड. ओके लेट्स ऑल रायज फॉर अ मोमेंट and let's congratulate the jubilarians on this auspicious day. Now we have DJ Stalin at his micro band. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had a meaning when to, but that was in the bad old days before I met you. Or when I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. मोगाचे इश्ट मित्रांनो मर्विन आणि सोनी हाती पावून आनी तांचो 8वो लग्न उत्सव गॉडविन विनयाची 10 वर्सां लग्न जिविताची. तशेंच मोनिका थॉमस तशेंच एडवर्ड आनी आलिस हांची 40 वर्सां लग्न जिविताची. ती अपूर्व वर्सां सार्थक तांणी केल्यात. त्या देखून तांकां काल गिफ्ट दिवया. 40 वर्सांक 8, 10, 40 वर्सांक 40 ताळयो दिवया. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 37, 38, 39, 40. Thank you very much. आता बसाचे म्हणना. Let's go for the Jubilee March, also the Grand March. I request all the couples who are present here. सोर दंपतीने मुखार येवचे. All the couples, young and the old, the brave and the bold. Everybody join the partners. Lift up your right hand. The wave it in the air. When the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, and when the sun begins to shine, and when the sun begins to shine, oh Lord, I want to be in that number. When the sun begins to shine.
साथी चल चल कटारा खींच के चले धक्का मार बंद है मोटर कार चले धक्का मार brown girl in the ring tra la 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 brown girl in the ring tra la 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 brown girl in the ring tra la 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 she looks like a sugar in a plum. Okay, ladies and gentlemen, on this auspicious moment, we have the radiant couple in all their splendor and elegance. Now, look into each other's eyes. आंखों में क्या है, मैडम? कुछ भी नहीं दिख रहा है. कुछ नहीं है. कुछ नहीं. आंखों में क्या है? प्यार है. ओह, आंखों में प्यार है. और क्या है? और अभी भी कुछ दिख नहीं रहा है मुझे. Okay, telescope इस्तेमाल करने का है. All right, ladies and gentlemen, this joyful beginning. Now we have Jocelyn to present their first dance. Song is going to be their favorite song, 1,000 Years. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Okay, all of you, please stay in dance mood. Please don't go away. Let's see who is going to get the bouquet now. Any couple gets it, then we declare them a lucky couple of this celebration. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Lavina Serramo. Okay, are you all feeling happy for this couple? Are you sure? Okay, now we congratulate Lavina Serravo, the would-be bride, and you're going to listen your wedding bells shortly. Congratulations, Lavina Serravo. आमके एक सूरत का लोग chance asa. Dimple-cheeked damsel here. Warmest felicitation on this celebration. Now we have a fast track coming up from DJ Stalin. Here we go. Nasha, Sugli Nasha, lift up your feet to the beat.
सगळे रमणीक वयता रापून मारून दिसता धरून चमचो चलयता संजेच्या वेळार बायकुक्यान पासोय करता घरा येवन पोटभर जेवून सुसेगा दिता करबी आमी सगळे रमणीक वयता रापून मारून दिसता धरून चमचो चलयता संजेच्या वेळार बायकुक्यान पासोय करता घरा येवन पोटभर जेवून सुसेगा दिता ओ मांडो गोंयचो आमी गोंयांत घसयता मांडो म्हणून नासन उडोन दिसरी जाता ओ मांडो गोंयचो आमी गोंयांत नसयता मांडो म्हणून नासन उडोन दिसरी जाता मग थोड्या वेळ नासवंक आसा तूं जावन आसा आमचो रचणार पोसणार आनी सांबाळणार ह्या दिसा खातीर ह्या घडये खातीर तुका आमी देन वाचता जॉस्ली आनी जॉस्लिनाक लग्नाच्या बांदांत एक फोटोन ह्या नव्या दंपतीक संवसाराक सादर केल्ल्या खातीर तुका आमी वाकनता 1000 संपूर्ण करूंक आसा केल्या जेवणाचेर तुजें भरपूर आशिर्वाद आसूं सबार हातांत हांव ते जेवण आसा केलां आसता ते आज तूं आशिर्वादीत कर हे जेवण स्विकार केल्ले वरवीं आमच्या काळजामोनांनी आमच्या कुटुंबांनी सदांच मोग मैपास एकामेकाक खरी समजुनी आनी मागणेचें वातावरण रुपीत करूंक आमकां अवकाश मेळो सोम्या हें प्रार्थना करता आमी खाना शहरांत लग्न पवित्र केल्ल्या जेजूचे नांवी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी दायकन बसा अपूर्वायेचे बरजलीक संग्र भरीत वदन रेताचे बळवून ताका लागला म्हाका अभिषेक हजराचे करचे कितें कलनारे ते फिरंगी बसेचे मोगार म्हज्या पोटला चेडू अपूर्वायेचे बरजलीक संग्र भरीत वदन रेताचे बळवून ताका लागला म्हाका अभिषेक हजराचे करचे कितें कलनारे ते फिरंगी बसेचे सोफिया सोफिया मोलादी Sofia, Sofia, tu mojens zagoba. गांवच्या एका काजराक हांव पोतां गायतना सोबीत सोबीत चेडवा कुशीक दोले फोडटा ग तांतली थोडी पोदां लागून मोजेर बोलतना हांव रे एकलू देडी पळून मोदां विसरलो माजरा सारके दोले ताचे म्हाकाच देखतना फोटी मारिना हांवें ताका तोटो मारलो तोटो लागून मोगाक आमचो मुंगो फुटतना कोणगीन लयना मुटे नेना आसलेलो मोगार म्हज्या पोटला चेडू अपूर्वायेचे बरजलीक संद्रा बोलीत वदन रेताचे पळोवन ताका लागला म्हाका अभिषेक हजराचे करचे कितें कळनारे ते फिरंगी भाशेचे मोगार म्हज्या पोटला चेडू अपूर्वायेचे बरजलीक संद्रा बोलीत वदन रेताचे पळोवन ताका लागला म्हाका अभिषेक हजराचे करचे कितें कळनारे ते फिरंगी भाशेचे सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया Sofia, tu mojens zagobai Sofia, Sofia, moladi motia Sofia, Sofia, tu mojens zagobai
పడం నప్పులే పర పర తప్పులే వాలీబాల్ ఆడలామా నాదం సప్పులే సైకిల్ దప్పులే కిడికి పుడి పోడలామా ఏ కత్రినా ఏ కత్రినా तुका बायकलो दोन मायमा दोन तुका बेंट्रा जदार तुका लविंग शिकयता कित्याक बाये कत्रिना कित्याक बाये कत्रिना अमेरिका सांगता येता सदाच माझ्या पटलान येतायलं नसताना कत्रीन कत्रीन म्हणून तुझी लदीन सुताना उठून दुरून मेंगीन म्हज्या मोग करता लस कित्या सगळो संवसार हांव दाखयता सर येवची ना कित्याक बाये कत्रिना अरे सर येवची ना कित्याक बाये कत्रिना बाटले वाडे घेऊन कशी बेलपुरी बंदून तशी कलानी अमेरिका सांगता येता काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली सपनांतली नारी गो तूं काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली सपनांतली नारी गो तूं रंगरंगल साडयेन न्हेटलेली होकाल आयची राणी महाराणी हरिताच्या जिविताची सोबागिनी फालकेर बसोवन हांगसर आमचे तरणाटे आमचे समोर सादर करतात जोरदार ताळयो फावो जावन दी आयच्या आकर्षक ओकलेक गुणान तुझ्या गणान तुझ्या गुणान तुझ्या गणान तुझ्या सगळो वाडो तुका वाट जोगता घरांत किते सिजरांत किते आमचे ते करीन कुशाल बघता येणारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलांचं बेता तुका साडयेन देता नारी तूच नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलांचो बेता तुका साडयेन देता नारी तूच नारी आमच्या घराक सरी आमच्या घराक सरी जाल्ली नारी आयची सुंदरी जॉसलिन नीता ताचे लागीं एक सवाल कशें जालें तुजें पैन ह्या पालकेर आत्ता पोट्टा म्हणाले जाल्यार भद्रतेन हाडला थँक्यू सो मच इल्लें बरें सांग बरें काले भोगलें तुका खुशी जाली महाराणी भशेन थँक्यू अरेंज केल्या सकता रॉड्रिगस फॅमिलीच्याक थँक्यू सो मच लेडी बिहाइंड दिस शो इज सविता लिनेट थँक्यू लिनेट बाई थँक्यू सो मच लव यू लिनेट बाय ऐकले लिनेट बाय तिच्या संसार आता तुझे विषय उलयले थँक्यू खंय तुका थँक्यू म्हळें लव यू जालें आनी बडी बसूंक खातीर ओके व्हड वैभवान होरेत ओकलेक आपल्या गोपान घेता जॉसली ओकाल बाय कशी दिसता सोबीत दिसता खाली सबीत गी बहुत सोबीत ओ सबीत दिसता वय इंग्लिशान इल्लें सांग पळय ब्युटिफूल ओनली ब्युटिफूल सो ब्युटिफूल सो ब्युटिफूल व्हेरी गुड व्हेरी ब्युटिफूल अय्यो देडेकाले म्हणटात Adorable. adorable bride. Okay, the most gorgeous bride of this celebration, bride
जॉसलिन नीता ताका दोन ताळयो. अय्यो ताळयो बुकिल्या ती काल्यार म्हाका डाऊट येता. रायट, आतां आमी सकट्यानी उबे रावो. जंय कित्याक सुवाळ्याची स्वादी घडी जेदना होरेत एस्सी गरजेन पवीस जाल्ली कार्यामणी उतरान आनी उदकान पवीस जाल्ली कार्यामणी बांदता आसतना. लेट्स ऑल रायज फॉर ए मोमेंट. नाव वी हॅव डॅशिंग डेबनेर जॉसलिन Stanley is going to adorn his sweetheart, the Karyamani. Let's stretch forth our right hand. Let's impart the blessing on this lovely couple. Jocelyn Neeta is a complete Indian Nari. Mogacha हरिता ओकले फुलांक पळया जलांतल्या फुलां फुल्ल्यांत गी फुलां फुल्ल्यांत गी जॉसलिन बरी फुल्ल्यान बरी फुल्ल्यान फुलां मनशाक वळा एकच सिग्नल दिता त्या फुलां बरी आमी फुलोवंक जाय. ताचो परमळ ताचो स्वाद ताचे सोबाय मकरंद संवसारात दिवंक जाय म्हूण आज एकामेकाक तेंच दिवंक जाय. आज न्ही सदांच काळ आनी ह्या वखदां एकामेकाक उतरांनी चिंतनांनी शब्दांनी मान करीचे गौरव करीचे. ह्या वखदां फुलांचो जल घाल मान करीचे. म्हाका दिसता जॉसली आनी नीताची वळख साबार वर्सांची गे म्हणणे. कितले वर्सां म्हणणे ना हांव. कितले वर्सां लेनेट गोतू ना. कितले वर्सां चेडे दीस जाले न्हवरे कडेन. 5 years. आतां 5 years एक्सपिरियन्स आमकां दाखयचे. None of us should miss Jocelyn and Jocelyn's first kiss, which is in public. Very simple जावन हांगे आनी हे तिके most romantic for the camera's sake. There's the spirit. आज मात्र न्ही सदांच अशें दिवन रावा जिवीत फुलता. ओके आनी कांय पळोवंक मेळचें ना. आमी बसया. प्लीज बी सीटेड. उलो दिता बाय ट्रिजा रॉड्रिगस मुखार येवन पासोडी हायर करच्याक मुखार या. तशेंच ॲलिस आनी एडवर्ड. हांगासर दोन कुटुंबां रॉड्रिगस केली आनी सोजान गेली एकामेकाक मान करतली. पयले एक मान सन्मान तेजू बाय आनी आलिस बाय. कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशी बाय. इल्लो मोग इल्लो राग इल्ली लढाय घरांतली दादोसकाय. प्रकाश आनी एडवर्ड. सासूमांची जावयाक मोदी. सासूमांची जावयाक मोदी. सगळ्यो पगरुमयो मुखार येयात. पुणजमयो मुखार येयात. पंबूरची प्रमुख आसरा. माहिया पोयता देड पावडाची मोदी भांगराची माई दिता म्हणटा. देड पावडाची मोदी भांगराची माई दिता म्हणटा. ती मोदी घालून हरता वसना कामिसा
दिश्ट जायत तुका होरेता नश्ट जायत म्हाका दिश्ट जायत तुका होरेता नश्ट जायत म्हाका Attack him. दिश्ट जायत तुका होरेता नश्ट जायत म्हाका That of Mumbai so. आता तेड्यास तू आलो बिन तागी म्हणून आता. Yeah. Now I request the professors, please come and do the honors to the bridal couple. Only the professors, they have to move on to the next class. So the first priority has been given. Only we are giving the break here only for 2 minutes. Okay, please come and do the honors to the bridal couple. Okay, we have the team from Mangalore University, and also the team from University College Ampankatta Mangaluru. Research guide for the bride here, Professor Nagaraj here. A few words from Nagaraj. Hi to everyone, and it is a proud privilege that I am the research guide for Nita D'Souza. He is one of my best student I ever find in my research group, and she is dedicated, and she is doing her best in research area, and soon I think he is going to complete her PhD program, and I wish you all the best for her new life, and I think we will keep in touch with Nita D'Souza for further any opportunities will be there in her future. I am always there to guide her, and I wish you all the best and wish you happy married life. Thank you very much, Professor Nagaraj. I wish you the very best in noble mission, empowering young brains at university. Okay, also we have Dr. Usha here. A few words from Dr. Usha. Yeah, sure. On behalf of all who have gathered here, I wish the couple a very happy married life. Let the bonding be very strong. So, wish you once again happy married life. Nita, very sweet girl, my student, our first PG student. We had a very wonderful time. Wish you all the best, both of you. We have given the special honor in between the traditional part. We salute you, the team Mangalore University and University College Ampankatta Mangalore. All the best in your noble mission, polishing young brains at your institute. All the best. Anita Modorne Manasa, Aruna Barboza and Veera Barboza. Veera. Thank you very much. आमची मधून आसात वकलेची वीरा आणि अरुण बरबोजा तांकां आतां मान. पोरणे नावी हांगासर मान स्वीकार करता.
बेनेडिक्टच्या नावी. आनी तशेंच आमचे वणी आसा हांगासर ವಿನಯಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು, ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. ವಿನಯ ओकलेगेली कुटुंबांतली पयली सून गॉडविनाचो साक्रामेंत एकच साक्रामेंत चड मेळनात. ओके. आनी आतां वॉल्टर आनी सुनीता मुखार या नवऱ्याच्या तर्फेन मान स्वीकार करूंक. वॉल्टर अँड सुनीता रॉड्रिगस. वॉल्टर अँड सुनीता पोदन मोदनच्या नावी तांकां मान मेळटा. ही मुंबयतान पावली आंत बंटवळगरा. ओके. पोदन मोदन मुंबय आसली, तांची भुरगीं मात्र आतां बंटवळांत आसात. म्हजो मायगांव. बरें. आनी आतां घडी पावली ओकलेक आदिवस म्हणची. ओकले गेली मुखार सर ओकले बेसांव दिया ओपसून दिवं. आवडले पावलो वेळो तुका दिवस मागसो इतली वर्सां पोसून बाये उपसून दिवसो. आवडले पावलो वेळो तुका दिवस मागसो इतली वर्सां पोसून बाये उपसून दिवसो. वसुगो मोगाम स्वर्गो सदा काळजा जागो दोरुगडा सामसो. वसुगो मोगाम स्वर्गो सदा काळजा जागो दोरुगडा सामसो. आवळे पावलो वेळो तुका दिवस मागसो इतली वर्सां पोसून बाये उपसून दिवसो. वसुगो मोगाम स्वर्गो सदा काळजा जागो दोरुगडा सामसो. आम्ही सक्ता उभी राहूया. घडी पावल्या होकलेक हा दिवस म्हणची. आता ओकले केले कारण त्यांच्या सोबीत माणकाक ओपसून दिता नवऱ्याक आनी त्या कुटुंबाक. त्या देखून होकलेक आमी जेरल बेसांव दिवया. लेट्स ऑल स्ट्रेच फॉर द राइट हँड वन्स अगेन. लेट्स ब्लेस द ब्राइड इन नॉमिने पात्रीस एट फिली एट स्पिरितुस सान्क्ती आमेन. आम्हा सर्वांचे बेसांव घेवन हजरतशें ओकले केलें कुटाम तांच्या सोबीत होकलेक जिनभर होरेता आनी कुटुंबाक अर्पिता समर्पिता. हांगासर आंब्रोज डिसोजा आसा ओकलेचो बाप्पू 2 उतरां उलोवच्याक. मोगाच्यान आमच्या निताक ल्हानतावन आज वरेक मोगान पुसून देव बऱ्यांतेन वाडून बरें शिकप दिवन आज आमच्या सोजायला कुटुंबांतावन तुमच्या रॉड्रिगस गेल्या कुटुंबाक उपसून दिता आसतना आमकां आमची मन मस्त दुखतात. तरी आज तावन हें आमचें भुरगें तुमच्या कुटुंबाचें एक संदेश जावन आसा. ताच्या नेणारपणांत त्या उणेपणांत कितेंय तें सुकोवन पडलें तर जाल्यार ताका ताचे सुस्की बगसून ताका मोगान पळयचें आनी मोगान सांबाळचें म्हणून आमी तुमचे लागीं उपकार मागता. बारा वर्सां पोसून आज दिले उपसून ये गोखले मुखार सोरोन ये गोखले उजव्या पायान. हरिता जॉसलेचें जिवीत फुलोंची सबोंची वागोंची
वकालताच्या गोपांत आसा तर ऐकूया नवरे केल्या कुटुंबातले दादूस काय आमचे सगळे स्टीवन फाय मोगच्चना व्हंकलेच्या कुटुंबादारानो तुमकां एक ल्हान सांगणी दिता मागीर हांव मून दर्शिता ह्या संवसारांत दादले आनी स्त्रियाक जावची फळां म्हळ्यार एक स्त्री आनी एक चरको भुरगो आनी चेडू भुरगो चेडू भुरगें आवट गोईंग चरको भुरगो इनकमींग तें इनकमींग आहलें आमी तुमच्या हातान आमी घेतलां तुमी कशें ल्हानतान ताका मोगान पळयलां मोगान ताची जतन घेतल्या बरें शिकप दिलां ताका एक उंचल्या पोंडा पावयलां आज तुमी आमच्या हातान दिलां तुमकां आमी आभारी जावन आसा आमच्या कुटुंबांत ती चेडवां भुरगीं चेरके भुरगे आसात तुमी कितलो मोग दिल्लो की ताच्या की दोरत्यामापान आमी मोग दितले म्हणून आयच्या दिसा तुमकां भास दिता देव बरें करूं देव बरें करूं जॉस्ली आनी नीताचें 12 वर्सांचें प्लॅन योजन सपन आज जारी जालां गे तर देवाक आमी अर्घ दिवया या नवे दंपती संवसाराक प्राप्त केलेले सिंग इन गास्टो लावदते डॉमिनो Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, coniam confirmata es, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum amen laudate Domino omnes gentes omnes populi coniam confirmata et super nos misericordia eius et veritas Domini manet in eternum et veritas Domini manet in eternum. Shall you all say three cheers to Josly and Nita? Hip hip. Hip hip. Hurray! Hip hip. Hurray! Hurray hurray. Hurray! Hurray! जमल्या सर उळ्या नवी हे कार्य सोबम पावलेल्या आयचे केटरर्स फर्नांडीस स्टॅलिन्स मायक्रो बँड नेल्सन व्हिडिओ स्टुडिओ शाईन डेकोरेटर्स तशेंच वामंजूर हॉलाच्या आडळते सोवे हांव स्टॅनी डिसोजा हाच्या रायाक आनी राणयेक सुगम लग्न पळयन मागता विश यू सेफ जर्नी टू द वंडरलँड ऑफ वेडिंग जोसे तालये वचाय देवी सज्जनो आता 10 मिनिटां उरल्यांत 10 मिनिटां नास मागीर विश करियेत हियर वी गो फॉर द बायला नाचणारी लग्न दुवारी आज पोळे बांध बांधा काळज बोबारी नाचणारी लग्न दुवारी आज पोळे बांध बांधा काळज बोबारी आज आमच्या भाऊची किती सावली होतात तो सूर्य लिपला बोले वैल्या कुपात पगलानी नवरो दोगाय हात हातात घेऊन रेगली आज लग्न तोटात येणारा नाचणारी नाच तिथं आस कथे दारू गडला ही सगळी कथ दुःख सांडणारा नाचणारी नाच तिथं आज नवे जीवन उदेला येणारा नाचणारी नाच तिथं आस कथे दारू गडला ही सगळी कथ दुःख सांडणारा नाचणारी नाच तिथं आज नवे जीवन उदेला Cesara, vetam casara, balburgi tiro sa geli yomna tigara, kedna tadi Cesara, salar casara, सगळी आमची पाटल्या बाबा वेताव चकरा आम्ही तो Cesara, वेताव casara, balburgi tiro sa geli yomna tigara, kedna tadi Cesara, salar casara, सगळी आमची पाटल्या बाबा वेताव चकरा
गळ्यात सांगली सोन्याची ही पोरी कोणाची आईस बी बेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही संगली पोरी कोणाची आईस बी लंगडी आणि बापूस बी लंगडा ही संगली पोरी कोणाची आणि मारामारी आणि मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी आणि मारामारी मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी नाकुवा पोरी बाजारात गेली बाजारवाल्यांची मारामारी नाकुवा पोरी बाजारात गेली बाजारवाल्यांची मारामारी आणि मारामारी आणि मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी आणि मारामारी मारामारी बाजारवाल्यांची मारामारी मका जाय जाय मका जाय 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 बारीक बारीक वकल मका जाय मका जाय जाय मका जाय जाय दाटी मटी वकल मका जाय मका जाय जाय मका जाय जाय दाटी मोटी वकल मका जाय केन्ना गो केन्ना तू गो येतेले हुस्का तुझ्या काळीज मुझे सुको नको गेले केन्ना गो केन्ना तू गो येतेले हुस्का तुझ्या काळीज मुझे सुको नको गेले मका तू ये आणि गोपन मका गे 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 देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार झलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार जा रहा कैसा ये नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अरे रे मैं तो गया रे दिल पी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल पी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल पी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल पी गया रे बीड़ी बिके नुक्कड़ पे बैठ तेरा किया रे काली पीली 18 कप चाय भी तो पिया रे राजा बेटा बन के मैंने जब शराफत दिखाई तूने बोला हट वाली बाव नहीं दिया रे एबीसीडी पढ़ ली बहुत नदियत कर ली बहुत अच्छी बातें कर ली बहुत अब करूंगा तेरे साथ गंदी बात गंदी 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 बात गंदी बात गंदी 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 बात गंदी बात गंदी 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 बात गंदी बात गंदी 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 बात दुनिया चले बिचाड़ी तो मैं चलूं गाड़ी खेल जानता हूँ मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी ओ ओ दुनिया चले बिचाड़ी तो मैं चलूं गाड़ी सब खेल जानता हूँ मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी चुपड़ी में लेके जाऊँ और सबको ये सिखाऊं क्या चिंता ता चिंता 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 ता ता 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 साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे टच करके मेरे सपने टच करके गाँव दी टच करके दिल से दिल अटैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे उशीर जायला
है तो आजा रसिया, नहीं तो मैं ये चली। मंगता है तो आजा रसिया, नहीं तो मैं ये चली। अरे प्रीतम प्यारे बंदूक में ना तो गोली मेरे। अरे प्रीतम प्यारे सब आग तो मेरी चोली मेरे। जरा हुक्का उठा जरा चिल्लम जला। पल्लू के नीचे छुपा के रखा है, उठा दूं तो हंगामा हो। पल्लू के नीचे दबा के रखा है, उठा दूं तो हंगामा हो। ए बिच्छू मेरे नैना बड़ी जहरीली अख मारे। कम से कमरिया साली ठुमके से लक मारे। लोग हजारों के गुल्ला छुट्टा कराने आए। हुस्न की तीली से मेरी चिल्लम जलाने आई। आई चिकनी चमेली चुपके अकेली पौआ चढ़ा के आई। आई चिकनी चमेली चुपके अकेली पौआ चढ़ा के आई। आई चिकनी चमेली चुपके अकेली पौआ चढ़ा के आई। आई चिकनी चमेली चुपके अकेली पौआ चढ़ा के आई। Undiram mama ani yau santa tuka. Undiram mama ani yau santa tuka. Ya mazori chapila lagi kel mandinaka. Ani mazori chapila lagi kel mandinaka. Undir mama ailo ani kate bandali flow. Undir mama ailo ani kate bandali flow. Ani mazori chapila taka yakaga sakailo. Ani mazori chapila taka yakaga sakailo. Ya maya yo, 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 ya maya yo.
काळजान श्वास हातान घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास केदी सोडसोना तुजो सांगात समता पर्यान काळजान श्वास सूर्याची किरणां भूमीर देवताना उठतेली तुझ्या चिंतनांनी मोडांतल्या इड्यान संद्रान तिळताना रंगयतारा तुझ्या भोगणांनी काळीज मोजी जाला तुझी विंगीन घेऊन म्हाका तुझीच कणगे काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेन घेऊन म्हाका तुझोच करून घे हातान घेऊन मोगा हात दितली तुका हांव भास हातान घेऊन मोगा हात दितलो तुका हांव भास असल्या सोबीत हो संसार रंगाळती हरी एक स्वप्ना हरी एक दीस हाडटा नवोस परवोसो काळजान भरतात अतरेक भोगणा काळीज मुझे जाला तुझे वेंगेन घेऊन म्हाका तुझोच कणगे काळीज मोजी जाला तुझी वेंगीन घेऊन म्हाका तुझीच करून घे हातान घेऊन मोगा हात दितली तुका हांव भास केदीन सोडसोना तुझो सांगात समता पर्यान काळजान श्वास I can see morning light صبوری کن و دور بشو از غم به فردا تو امیدوارم هوا تو
One day I'm gonna fly away. One day when heaven calls my name, I lay down, I close my eyes at night. I can see morning light. One day I'm gonna fly away. One day I'll see your eyes again. I lay down, I close my eyes at night. I can see morning light. You're my heart, I say, you're my heart, baby. You're my heart, baby. I say, you're my sunshine. जिनियेन मुजा मोगा वादा लुटून खैसर तू लिपलाय आजा मुगनाला रानी काळजा कपटून मोगान पेटयलाय तुझ्या मोगा उबेन शेकून कुडींत उल्हास हाडून जिनियेन तू आयलाय मुजा कित्याक ही सजा वेंगेन ये आजा तू संगी असल्यार मधुर ती मजा कित्याक ही सजा वेंगेन ये आजा तू संगी असल्यार मधुर ती मजा ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा काळजान मुजा तू येवेगी जिनियेन मुजा तू राव संगी ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा जिनिये बुकान नवो अध्याय घडू लिखलाय मोगाची पाना मोतींत भोवून आतां लिपलाय कित्याक सोडून मोगाची खुणा लग्ना बेसान तुका मुजेंस करूंक म्हाका विजा दिताय तूं केन्ना ये म्हज्या माना कित्याक समजना तुकाच नियाळ काळीज गायता गाना ये म्हज्या माना कित्याक समजना तुकाच नियाळ काळीज गायता गाना ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा काळजान मुजा तू येवेगी जिनियेन मुजा तू राव संगी ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा ये तू लागी वेंगेन मुजा तू मोगा I say you're my sunshine.
your shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you Where are you now? Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार. सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार. मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार. काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार. सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार. मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार. जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या. जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या.
आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंकारांत उजवाड जा मोगा संद्रमा म्हज्या जिणेच्या कश्ट अनवार आयल्या रे धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या पडझड पांकोव्या कष्ट अनवार आयल्या रे धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या पडझड फांकोव्या काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुखा दुखान फुडार बांदून हाडूंक जिणे पयनार मोगानी मैपासान निस्कळपा सावणी देव संगी राबून जाबून एकामेकाक आदार